आसत आज्या वकले चोयच्याक वयता सुणसुणीत आसत जाल्यार रोखडेंच उतर दिता हे सायकलीचेर बसोवन ताका आखो बाजार भोंवडायता लोकांक दाखयच्याक उबलेक बाजारांत किसींग कोता हांवाक वार आसा म्हूण म्हाका बेजार कोता तिग्यार राग म्हाका येता फातोर मारीन दिसता पाट्यार इस्का भुरगीं मेवत तर मांगार कोता रस्त्यार माजरा काडून उडय सायबा पुसला ते माथ्यार हांवाक वार आसा म्हूण म्हाका बेजार कोता तिट्यार राग म्हाका येता फातोर मारीन दिसता पाट्यार इस्कला भुरगीं मेवत तर मांगार कोता रस्त्यार माजरा काडून उडय सायबा पुसला ते माथ्यार. चेडवांच्या पिकासावान बाटली पिलो आकी केन्ना तूं म्हजेर सायबा दिसता टोलोय सुकी वकल म्हजी आसलोली पूण घेवन गेलो जाकी सगलीं चेडवां कॅट करून बांदून गेली राखी हांवाक वार आसा म्हूण म्हाका बेजार कोता तिट्यार राग म्हाका येता फातोर मारीन दिसता पाट्यार इस्कला भुरगीं मेवत तर मांगार कोता रस्त्यार माजरा काडून उडय सायबा बसला ते माथ्यार. मांगे ओ my कित जाल गो कितकोन गे भितोरी कित जाल गो तुगेले एक सांगे my ती पाय प्लास्टिका दोन हेरी आसून स्टूल आले ती हुंय लेंगे म्हाका खबर आहा तुगे पायगे दोन केसो ते तुगे पायगे दोन फकत तुगे पायी जाणा राव चोय येता. ये बाबा ये ये भितर ये सुसेगाद सुसेगाद आ अडायशे चोय मार्गे वस्ती पूण काडशे सोका सोका उठी अडायशे आवय उठी पूण काडशे बाबा सोका. अरे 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 कोण हुई वाताई अरे अरे आकाश अरे कित रे कोणागे बारे ती हालिंगा सोफा टिपोय कोणागे रे गिरा सांग होता मारेकीन कितें तुका खबर आहा आमगे चेडवान वाडोन व्हडलें जालें म्हणून वाडोन चेडवा घरान दवरप सारकें न्हू सारकें चेड मागीर रोखडे तेंचे फाटल्यान भोंवताय देखून हांवें चिंतिलां आमगे चेडवा काजार करूं आनी तूं आमगे चेडवा सोयरीक येताय पूण आम गरीब म्हूण ते पतोवन वयताय तेका लागून हो सोफा आनी टिपोय शेजऱ्यांगे मागोवन हाडल्या. हय ते न्हवरो येयलो जाल्यार तेका कळों जाय आमी बरी गिरेस्त म्हूण. हय पूण राव रे आकाश तो न्हवरो बरो ग्रेस जाल्यार तुका दिसता तूं आमगे चेडवा काजार जायत म्हणून तेका लागून आम तेका सांगो श्रीपोणा आमी गरीब म्हूण आम तेका आम कांय दाखोवचें श्रीपोणा आमी बरी पेजाद म्हूण तेका कळों जाय. होय पाय तूं सांगो तें मनीस आज सारकें हे चेडू आतांचे सारकें आपुजात खरेंच सायड पाट न्हू रस्त्याची चलो न्हय केस केस मांगा सांगताय ते जाणा एश म्हणटाय hi baby hello baby coming for a movie म्हणटाय पूण हांव एसो चेड्यांक केअर करता सारकें मायचे भाशेन जालां बरें इस्ट्रीक इस्ट्रीक ते आनी आयले पयले ते आनी भुरग्यांक बगले असो खबरो उलोवपा न्हू मुगे दुती म्हजे भाशेन जाल्या सारकी. आतां पुरो पुरो आनी ते आनी खबरो ना काय चल बाय न्हवरो मागीर पावो करतलो भितर वच आनी मेकअप बेकअप कर. हांव एक भितर आनी मेकअप करून रावता रांजीर फामिले ना राखूं नाका. तुवें ते न्हवऱ्या पिवपा बी काय हाडलो ना? हाडलो ना आनी दोन सॉफ्ट ड्रिंका बाटल्यो हाडले आनी प्लास्टिका बालद्यां उदक ते तोंड जावपा तितून घालून दवरले. चोय मारीकीन तो येयलो म्हणून आमकां कांय नावले भाशेन उलयस तो व्हडली व्हडली नांव उडय सारकी विस्की ब्रँडी मॅकडॉल व्हडली व्हडली सर्वीस बिर्वीस ते सगळें. बरें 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 तुवें सांगील तेच भाशेन हांव एक्टींग करतलें. केन्ना येतो रे तो? आगो तेणें म्हाका टायमींग दिलो 8:30 वरांचेर येतो न्हू. येयलो कितें गो मोटरा हॉर्न आसा चोय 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 येयलो येयलो. तूं कितें पिस जाल मारेकीन तो न्हवरो तेसो न्हू बरो पेजाद तो तो सायकलीन भोंवपा न्हू आवय तो फिएट मेर्सिडीस व्हडली व्हडली गाडयो घेवन भोंवपाक आवयस पेजाद मुगो तो. आगो सायकलीन तो हच मुगो तो पाड कोण चल चल भितर वच टायर भर तुगेले. बरें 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 तूं सांग तशें. अरे पुन्हा न्ही धरूंक ना. इलो इलो तो मार्केट इलो तो. This is Arkanj Ganjil house. ओय बाबा हांव तो यो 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 Hello Baba, how are you? Fine uncle. Welcome Baba, welcome, welcome, welcome. Come. Yeah, you got this is your house, no? Have a seat Baba. Thank you, thank you. War मोठे अशें कोण आसपा जाय. घरा मदेर हे टिपो हे भाशेन आयटम आसपा जाय. घरा नेट येता. घर गच्च सोदा. भायल्यार कितें आसो पूण घर मोठे भितर देसत आसपा जाय. So uncle, first I introduce me. ए कोण चोर तुगेले? No no no. My wife. बायल तुगे? बायल तूं पळय सद्दां चेड कितें पळय दिसपा ना अंकल तुगेले? जानो ता बायल. Still young, no? अच्छा अच्छा अच्छा. So first I'll introduce me. I am James Bond 007 from Shishini. Oh. I was fully interested your daughter. Okay. You agree? I agree. I Any problem? No problem. Acha, that's very good. Now I introduce myself. Acha, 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 acha. My name is Arkanj Ganjil. I see. My wife, Marikin Ganjil. Hey, good surname, good surname. Baba, tu कित पितलो? Whiskey, brandy, rum, ओ McDowell कित पितलो sir? चल अंकल, हांव तसो व्हडलो ड्रिंक पिना. सांगपा म्हळ्यार हांव हॉट ड्रिंक मातूय पिना. हांव बेबोद न्हू अंकल. म्हाका फकत एक ग्लास आतां इला न्हू हांव उतर म्हाका पेडे बलतो एक ग्लास म्हाका च्या वाड्या पुरो. ना हांव तसो पिना, व्हडलो ड्रिंक हांव पिना. फ्रिजी वचून चार बियर घेन. बियर देखून हांव पिना अंकल. बाबा चोय काय पिना जाल्यार तुका हांव जॉनी वखद हाडटा. जॉनी वखद? जॉनी वखद म्हणून तुमगे हॉर्मोस ह्या? ना रे बाबा, विस्की विस्की दी. जॉनी वॉकर, जॉनी वॉकर. नाका नाका तसं नाका. ना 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 एक ग्लास च्या वाड्या पुरो. आनी बाबा इतलें न्हू तूं येता म्हूण म्हाका अंकलान आत्तां सांगिलां. पयल्यार सांगलो जाल्यार न्हू हांव एक 4-5 कोबी आनी कोंबी चिकन करून दवरता आसलो. कोंबी चिकन आनी चिकन केसो मोटो ना कोताय कोंबी केन्ना हें न्ही कितें तुमी देख ना आसलोले भाजी कोताय. आवय आमी कोंबी सदां खाताय. चिकन नुस्तें खायना. आं तुम साम टोटली वेज. अच्छा अच्छा बरें हा तें सांग. एक ग्लास च्या वाड्या पुरो. चल चल मागीर भितर वच आनी सॉफ्ट ड्रिंक दी. बाबा तुका सॉफ्ट ड्रिंक हाडटा आनी हापा तुका चिरमुल्याचे लाड हाडटा. चिरमुल्या लाडू? चिरमुल्या लाड हापा ते पुला मागीर सिंगल च्या वाड तूं बिस्तीत लाड बीड ना काय? अरे बाबा कितें ना म्हाका लाड हापा ते पुला. सांगपा म्हळ्यार अंकल चिरमुल्या लाड हापा ते पुलो ना. लाडू आमगे घराक दुगूर ते पोय न्ही. लाड हापा ते भारे लाड हापा ते पुला. लाड चिरमुल्या लाड हापा ते पुला. Now I introduce myself. No problem. I am a man of personality. अच्छा. And servant of municipality. Madgaon कामरा काम करतो. I see. Good good. मुगेले बिझनेस जायचे. अच्छा I see. I am a milking man. Milking man? होय. पूण ते मुगेले दुधाचे सुमार 300 म्हशी आहे. गुड. त्या भायर I am a fielding man. Fielding man? होय. What fielding man? मुगेली कितली शेतां आहे बाबा. शेत शेत मोठी आसूंक जाय मनशान. Hello thank you. Tray जानो तो हम सारको फातोड्डा स्टेडियम असो. ट्रे लायक जाय तुका. असले असले ट्रे आसूंक जाय फुटबॉल ग्राउंड अशे सारके. एक सांगा आंटी, हे सॉफ्ट ड्रिंक तुम घराक कोताय हिरोईन दुसरे भाशे माल मागा पिया मातशें कितें लागोला. अच्छा अच्छा असो असो फुकट. Uncle I am also leading businessman. मुगेल्यो बॉम्बे लायनी 5 बस चलताय बॉम्बे टू गोवा. कळ्ळें तुका? प्लस मुगे बेतला नुस्त्या बोटी हाय. आमगे घरां पड फ्रिजी नुस्तें कुसोता तेजी कोंत आनी हिशेब ना. अंकल सांगपा म्हळ्यार हांव सुटा बगर भोंवना. सूट घालपाक हांव पांयो भायर गायना. बिस्तो सादो बाजरां वयता देखून जाय तूं नुस्तें हाडपा हांव सूट घालपाक वचना. पयर मुकोड्या 10 सूट एक्स्ट्रा आहलोली ते बशी घेन येताय ते जाण तूं तेंका दिन हांवें 8 डझन ग्लास घेयले. पूण सुटा बगर हांव भोंवना. एक सांग बाबा, तूं गरमे दिसान देखून सुटू घालून भोंवता? म्हाका गरमी लागता. आमकां गरमी लागता. आमगे घर फूल एसी. आमगे सर्वंट देखो पडे हाय ते एसी भायर पांय गायना. तेंका एसी सूय जाल्या. कळ्ळें तुका? आमगे घरां फूल एसी आहा न्हू. तेका लागून हांव एक फोन करूंक सोदतालो मुगे ऑफिसाक असो कामा लागून. फोन? अरे बाबा कितें समज तुका फोन चलना. काल आतां मोडदा न्हू तेका लागून सगळ्यांगेले फोन डेड जाले. फोन डेड हा तशें जाल्यार मुगे मोबायल मोबायलाचेर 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 कितें बिजनेसा लागून करूंक जाय म्हाका. बॉम्बे बस गेलो हाय ते कितें जालें तें विचारपाक जाय. हॅलो मिस्टर जेम्स कित जाला बॉम्बे बसीन कित जाला आज कितू बस सोडले ते कितें एक देखो बस सोडला 2000 पॅसेंजरांक लावन तुवें बस सोडना आतां तूं कित्या तुका कितें सांगिलां तुवें बस सोडना हाल कित कोण येतले ते बॉम्बे सावन लोक येवपा आहा तो कित कोण येतलो तूं मरे कोंता येवपा न्हू तुमकां 10,000 पेमेंट दिता पूण तुमकां अर्द पयशे दिवंक कोंता येवपा न्हू तुमकां खरें म्हळ्यार ऑफीस न्हू तुमकां खरें म्हळ्यार कापूस कापसां दवरपा जाय तुमकां बरें सोड खबर आं जेम्स तूं एक काम कर हांव बसत तें चल तुवें मेज मुगे ऑफिसान त्या मेजा सायडीन हांवें 3 लाख उरले मुगे चुकोन त्या 3 लाख काड आनी कबडां घाल कोणें ते कोणून त्रास करीत ते नाच करीत ते ओके उलय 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 अच्छा कितें बोट बुडवली आनी कामदार आं व्हेरी गुड कामदार सालवार जाले अच्छा अच्छा 5 किलोमिटर सून पोवन येयले न्हू वालोर तेंका बोटी चिंतनाक सांग ते सालवार जाले हांव हॅप्पी बोटी सोड खबर कळ्ळें ते सालवार जाले मनीस पयलीं सालवार जावपा जाय ओके हांव मागीर हांव मागीर फोन करता तुका पोत्तो ऑफिसाक फोन करता ओके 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 तेंका हॅप्पी राव म्हूण सांग ओके thank you. अरे बाबा एक सांग ते 5 किलोमीटर पोवन गेले ओ 5 मीटर रे 5 मीटर अरे ते चांप पोवपा सारके अंकल तूं जाणा एक दिसा गोंया स्ट्रायक जालोले बोट्यो बसो ट्रेन बंद आसलोले ते केसो कामा लावन बॉम्बे पावपा जाय आसलोले ते गोंयसून बॉम्बे पोवन गेले ते चांप मरे पोवपाक. आकाश ओ आकाश कोण रे रे कोण खंय गेलो रे तो आकाश आ कोण जेसिका बाई गो जेसिका बाई यो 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 भितर यो भितर यो गो यो भितर यो बस हांव तूं बॉर्नविटा कोण हाडटा तुमच्या बॉर्नविटा पिवंक हांव येवंक ना पूण हांव आयल्या म्हजो टिपो आनी सोफा व्हरो. अरे आकाश तुका मनीसपण आसा हांव घरा लागीं नासतना म्हज्या भुरग्या लागीं मागून टिपो आनी सोफा व्हरता. जेसिका बाय जेसिका बाय मातसो ओगी राव चोय मुगे चेडवा चोवपा न्हवरो येयलो आहा आनी तो तुगे सोफाचेर बसलो आहा मातसो ओगी राव चोय आनी तूं रावला न्हू आनी एक 5 मिनट राव. कित कित ते कित्याक डिस्टर्ब करता ती कोण ती कित ना रे बाबा ना कित्याक जाण तूं सोयऱ्या आनी शेजऱ्या पातळ म्हणटा सारकें न्हू सारकें. अरे कोण कोण मुगे देरा येताय ग्लास दी बशी दी मागून वताय ते वयलो वस्तू आनी पोती हाडिनाय. आतां ही एक शेजान ती कितें सांगत जाण तूं मातशें आपल्या सोफा आनी टिपॉय दी म्हणटा. एक कापस्ताक जाली दुःख सांगता अंकल शेजऱ्यान देरांक येवप पूण ती तूं जाणा एक एक शेजऱ्यांक चोरी हात आसता. कितें म्हाका चोरी हात आसा म्हाका म्हाका चोरी हात आसा तूं जाणा तूं बसला तो सोफा कोणाचो तो ना ना जाल्यार हय हो सोफा जावन आसा म्हजो ताणें मागून हाडलेलो समजलो. उठ उठ पिता तूं कितें रे दुसऱ्याचे सोफा आनी टिपॉय घरान हाडून आपूण शो मारता आ तुका सांगता तुका आकाश जोरी तर तूं दुसरे फावट म्हज्या घरान कितेंय मागोवंक आयलो जाल्यार हांव तुज्या दोनी दोंगेच म्हणटली बरो काय तर पेद्रू मातशें भितर येयात. आं हो टिपॉय आनी हो सोफा आमचो उखलात उखलात तो सोफा आनी भायर हाडात चलात. हाडून तो बेगीन घरा व्हरोया सांबाळून हाडात आदोशात बा कांयच मारपा लागूंक ना मरे. कितें काय म्हटल्यार हो आपल्या घरान हाडून आपलें घर सोबयता. बाबा म्हाका दुनिया बगश बाबा हें हांवें सगळें कट पळय फकत मुगे चेडवा लागून. अरे अंकल तूं उलयता तो व्हड व्हड उलयता मरे तूं उलयता ते भाशेन व्हड भाटकार दिसलो म्हाका तुमकां पयलीं साद्या बसून खोदेल गोंयांत व्हड व्हड कित्याक उलोवपा जाय गरीब म्हळ्यार हांव मानून घेयना आसलोलो व्हड व्हड नेट कित्याक उलोवपा जाय तोंडाचो. आसूं आतां कितें जालें तें जालें हांव तुगे चेडवा कडेन काज जाता तुगे गरीबसाण वळखून तुगे चेडवा कडेन हांव काज जाता भिनाका. बाबा तूं भुरगो कितू बरो हांवें केन्ना चिंतूं ना तुगे काळीज इतू दोयाळ आसतो म्हूण. दोयाळ आसतो म्हणून तूं आनी उलयता केसो नेट घे तूं उलयता ते भाशेन व्हड भाटकार दिसले म्हाका. ओ जेम्स बॉन्ड कोण रे जेम्स बॉन्ड अरे कोण कोण रे कोण रे तो आ कोण रे ओ जेम्स बॉन्ड भितर हा रे तो भायर सर बेगीन. अरे बाबा जेम्स बॉन्ड तूं कोण सोदिता? जेम्स बॉन्ड मनीस रे तूं तुका मात पण मनशापण आसा बरो व्हडलो केटकार मरे तूं सकाळीं 8 तूं म्हजें सूट मागून वता आनी अजून मेरेन ते म्हाका हाडून दिवपाची खबर करिना. तूं कितें सोदमलो रे जेम्स बॉन्ड? ते म्हजे सूट तुकाच पडले म्हणून? डॅनियल बाब तूं हुंचोक पावलो. आज हांव न्हवऱ्याल मु तेंगे सोयरीके येयलो आहा. फर्स्ट टायम हांव न्हवरो मु तुगे सूट मागोन सोयरीके येयलो आहा. प्लीज म्हाका लजेंक नाका प्लीज डॅनियल बाब, हांव तुगे रोखडें हाडून दिता. जेम्स बॉन्ड म्हाका तुजें कांयच आयकुपाक नाका. आतां म्हाका म्हज्या काजनाची काजार आसा आनी म्हजी बायल आनी म्हजी माय म्हाका घरा रावतात. सांग आतां हांव कितें करूं? आनी एक 5 मिनटां हांव तुमकां राव सायब हाडून दिता तुका. मातशें प्लीज म्हाका लजेंक नाका, त्रास हांव पडो. जेम्स बॉन्ड म्हाका तुजें कांयच आयकुपाक नाका. तुका लागून हांव म्हजें फंक्शन पिड्यार करूं? अरे ए जेम्स बॉन्ड हिंग यो हिंग यो हिंग यो. अरे जालें कितें कितें जालां? कितें जालां आम गांवांक आमगे गांव हांव सोशल वर्कर आसा. पूण गांवच्या भुरग्यांगे प्रॉब्लेम हांव सॉल्व करता. गांव सगल्या भुरगे हें दी तें दी तें जीव खाता कितें करतालो दिता गांव सोशल वर्कर. आतां होवूय कोण धोडतिरो आमगे गांवचोच तो आतां तुमकां सूट मागो येयला केदी पद्दतीचो तेगेली आतां तुमकां सूट मागो येयला तो ताका दिवपा जाय सूट. पण ताका सब प्रॉब्लेम ते ताका लागून. धोल दिऱ्या जेम्स बॉन्ड म्हजें सूट मागून वत्ते आनी वयल्यान म्हाकाच लजेक घालताय. काड म्हजें सूट बेगीन. धोल दिरो खंयचो काड. काय नाका काड दिता काय नाका प्लीज. धोल दिऱ्या म्हजें सूट मागता. काड पॅन्टूय काड. पॅन्ट काड जेम्स बॉन्ड काड म्हजें पॅन्ट काड. दाखयता हांव कितें तें. काड तूं म्हजें सूट मागून व्हरोन म्हज्या गुस्तार काजार जावन फुडें चलताय. धोल दिरो खंयचो. दुसरे फावट तूं केन्नाय कसलीच वस्त म्हजे कडेन मागूंक यो हांव तुका दाखयता. कितें केलें तुवें? तुवें म्हाका न्हवरो दिलो आतां कसो अंकल प्लीज म्हाका माफ कर. हांव चुकलो. म्हाका जाय चेड मेळटाली अंकल, पूण मुसुमार कोण ती चेड म्हाका सोडयताली. कित्याक त्या चेवडां आतां चेवडां मोटर टॅक्सी मोबायल मुखार घेवन दिवच्या जायना. हांव गरीब गरीब अंकल आनी हांव गरीब पूण मुजगांव चेड सुमार करताली. एक्चुअली हांवें ती तुमकां तुमी म्हाका फोटो येता म्हणून हांवें तुमकां ही ट्रीक केलोली. प्लीज म्हाका माफ कर. प्लीज माफ कर. आसूं बाबा आसूं आसूं आसूं. हें हांवें चिंतलो तूं फटोवच्या आनी तुवें चिंतलो म्हाका फटोवच्या. बाबा आमगे दोगांयली गेम ड्रॉ जाली बाबा. ना गेम केन्नाय ड्रॉ जायना. खंयची एक गेम जिखता नाजाल्यार पेडे जाता. पूण आमी कितें करतले? तुवें म्हाका फटोवपाक गेलो अंकल आनी हांवें तुमकां फटोवपाक गेलें. पूण आमगे गेम दोगांयली ड्रॉ जाली. आतां हांव तें मानून घेता. आनी अंकल तुगे तुम खुश आहा तुगे चेडवान तुम खुश आहा जाल्यार तुम तुमगे चेडवा आमकां काजार करे. हांव तयार आहा सारको एबरली बॅटरी. कितें म्हणटा रे तूं? शुअर. खरेंचें? अरे बाबा हांव खुश आहा. अरे कितें बाय इजाबेल अरे कितें चेवडा काजरा जाले जालो. हांवें केन्ना चिंतूं ना आयज दिसा मुगे घोडप जाता. चड तेंप जालें अंकल, चड तेंप बेजार जाला. हें मुगे चेडूं. कोण हें तुगे चेडूं? हांव केसो आहा रे सायबा पिटोळी ध्यानात पीस मरे. बाय यो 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 लजेता चेडूं यो यो बाय यो बाय बाय वचय हो तुगे न्हवरो. तेजें नांव जेम्स बॉन्ड 007 म्हणटाय तो. केस लागल तुका? डॅडी हो चेड म्हाका पयलोसो लायक जालो. आनी तूं म्हाका तर एको काजा कोनाय न्हू जाल्यार हांव जीव दीन मोतोलें. फर्स्ट टायम आयकिलें म्हाका लागून चेड जीव दिता म्हूण. सगळीं चेड हेज्या पयलीं सोडून गेले. पूण तुगे चेडूं मुको काजार जायना जाल्यार कोनाय जाल्यार खंय जीव दितलें. लायक जालें म्हाका. डार्लिंग पूण पळयच्या मरे सारको पिक्चरांत हिरो आसत रे तो सलमान खान हा न्हू तेच भशेन. आवय तूं नको. हांव नेसल्या सलमान खान कांय न्हू म्हजे बरे. हांव सलमान खाना परस बरो दिसता सारको हिरो. तेच जाल्यार आयज हांव तुगेलें शिवर काजार जावया आनी हनीमुना कुमटा कारवार त्या सायडीन या. कारवार जा कारवार या नाजाल्यार सोमकी कारवार या. बरो भुरगो म्हूण बारीक चिंतून जावूय तुका कोता. तूं एक मजा तूं सांबाळटलो म्हूण तुजेर विस्वास दवरता. हें एकटें व्हडलें घर देवा चुलीचे चार फातर काजार जाव गो तूं बाय बेगीन ना तूं आडया म्हाका म्हणटलो शाबाय लोकांगे देरान चोयाय जाय भुरगीं हेडटाय आमगे देरान चोयाय सगलीं दुकरां भोंवताय ओरान काजार कोत बाय काजार जाव गो तूं बाय बेगीन ना तूं आडया म्हाका म्हणटलो शाबाय लोकांगे देरान चोयाय जायतीं भुरगीं हेडटाय आमगे देरान चोयाय सगलीं दुकरां भोंवताय. हे बरें आबुजाद मरे सायबा. बाये आज पयलो दीस न्हवऱ्याक तेश को उलयनाय गो बाये न्हवऱ्या राग येतलो. राग येना तेका कित्याकू? अरे न्हवरो सारको जेली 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 म्हळ्यार सारको मोग गाड रे. जॉली गो तूं वळखता तेका? खूंय वळखता? अरे हांव तेका वळखो लागल्या 2 वर्स जाली. 2 वर्स पयलीं हांव एक फावट बोमोय गेलोले. बोमोयता आसतना म्हाका बोमोय बसी मेलो तो. हांव आम दोगांय एकूच सिटाचेर बसलोली. आख्खी रात आम दोगांय खबरो मारताली. आवय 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 बाये तुका सांगता हांव काजार जात्री तूं तुगे गोवाक तुगे मांयच बगले पाती येनाका. ही बायल एकदम डेंजर. सासपाय तूं सारको नॅरो मायंडेड मरे. हे सब पिटोळे आसतना हांव इसले जिमलो कोंका रे केअर कोता. डार्लिंग हांव सारको अबुजाद जाला सारको अबूज तुका चोय. चोय न्हवरो सारको आबूज जाला. चोया तेका चोड दे बाकवा दवरपा न्हू. जाती तूं बेगीन दोगांय गेले काजार करून उडोवया. बाये इजाबेल आनी जेम्स बॉन्ड तुमकां दोगांय खुशी आहा जाल्यार आमकांय दोगांयकूय खुशी आहा तुमकां काजार करून. देखून हांव दोळे उक्ते आसतना तूं दोगांय लोय आत्रे आत्रे तुम दोगांय लोय बोट कोता काजार केन्ना जाय पूण सद्या हांव तुम दोगांयकूय दिता मुगेलो आशिर्वाद.